मंत्र्यान एक सॅम्पल GIS सर्वे जी केल्ली ताजे कांयच रेफरन्स एनेक्शर 2 दिवंक ना. नोव्हेंबर 2017 एक सर्वे केली, सॅम्पल GIS सर्वे जी कंप्लीट जाली जानेवारी 2018. स्पीकर सर, म्हाका इन्फॉर्मेशन आहा की कावन्सिला कडेन हो रिपोर्टूच ना, सरकारा कडेन हो रिपोर्टूच ना की ही सॅम्पल GIS सर्वेचो रिपोर्ट आणि इन्फॉर्मेशन मंत्र्या कडेन आसा काय ना. जे माझे कडेन माहिती आहे त्या माहितीच्या अनुसार anything related to any kind of GIS, any kind of a survey that has been done in the past on trial basis, I have no information of any kind. हो रिपोर्टाची फायंडिंग्स जर मेळ्ळी जाल्यार तूं हाजेर एक्शन घेतलो, तूं कितें करतलो? वॉट विल यू डू? स्पीकर सर, पहिले म्हणजे हो रिपोर्ट आमच्या डिपार्टमेंट कडेन आहा काय ना, आय हॅव टू चेक. नॉर्थ गोवा आणि साऊथ गोवा दोन्ही सायडीक आम्ही GIS मॅपिंग हे जे लॉस ऑफ रेव्हेन्यूचे उल्लेख करता बा विजय सरदेसाय, आम्ही GIS मॅपिंग नॉर्थ गोवा आणि साऊथ गोवाचे ऑलरेडी मुख्यमंत्रीन साऊथ गोवाचे अप्रुव्हल दिल्ले आसा. नॉर्थ गोवाचे पूर्णपणे चालू जाल्ले आसा. ऑनरेबल मेंबर विजय सरदेसाय इज दॅट आय हॅव नथिंग, नो पर्सनल एजेंडा हियर. If he wants me to conduct an inquiry, I will conduct an inquiry, and next session I'll place it on the table of the House. Because why not urban development minister sees that there is a rationalization of taxes? A class municipality बाबा ही पर्सेंटेज वाडोवपाची, B क्लासाक ही पर्सेंटेज वाडोवपाची, C क्लासाक ही पर्सेंटेज वाडोवपाची, अशें जर रॅशनलायझेशन करत जाल्यार सगळ्यांक बरें. नाजाल्यार प्रत्येक वाडी कितें म्हणटा, ती म्युनिसिपालिटी वाडयता, ही म्युनिसिपालिटी कमी दवरता, अशें जावचें न्ही. So will minister say that there will be a rationalization as far as taxes are concerned? I totally agree with him on the aspect of grade A, B, and C, that there should be uniform tax policy. We will make sure that. Will you verify? No. Yeah, I'll verify.